प्रश्न आसा तुवें म्हाका विचारला तो भारतीय जनता पक्षाक विचारपाचो प्रश्न म्हाका न्हय. भारतीय जनता पक्षाक मोगो पक्षान तेंको दिल्लो आसा. सो हें डिसिजन मोठ्या पक्षान घेवपाचें देशपाल घेवपाचें हें मोगो पक्षाचें हें कांय ना. आमी इतलेंच जाणा की फुडलें जें इलेक्शन आसा ते दोगांनी बरोबर वचपाचें ठरयलां. सर युतीन फुडले असेंब्ली इलेक्शन युतीन जातलें सांगलें की तुमचे आरोप केले त्यांची कामां जायना. पण एक गोष्ट मडकयचे पारंपारीक भाजप कार्यकर्ते आसात जे रायट फ्रॉम 1980 आसा तांचे म्हणणे वेगळें आसा. हेजे आतां काँग्रेस पक्षांतल्यान भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केल्ले काही कार्यकर्ते काही ते दोनूय हाताची बोटां एकठांय केल्यार सुद्दां जायना. कांय 60 जाण आसा तेच हें कितें करता अशें म्हाका दिसता. आनी हांवें ताची नोंद घेतल्या. भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकाऱ्यांनी ताची नोंद घेतल्या. ज्येष्ठ पदाधिकारी जे भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ आनी खरे कार्यकारी पदाधिकारी आसात तांणी ताची नोंद घेतली. सो इतल्या बेगीन तुमी डिसिजन घेतलेलें आसा की फुडल्या इलेक्शनाक दोगूय बाराबर वयतले म्हणून? हें डिसिजन आमचें पयलींच जालां आतां न्हय. ते माननीय होम मिनिस्टरा कडेन आमच्यो मिटिंगो जाल्यो तेन्ना फाटल्या दिसांनी खूब चर्चेन आशिल्लें की तुमकां ह्या सायडीच्यान यो म्हटलेलें बा कितें आहा अशें तशें काय? म्हाका दिसता तुवें म्हजो लेख वाचूना. तरूण भारताक हांवें दिल्लो लेख स्पीक्स एवरीथींग लोकमताचेर. अलायन्स केलें न्हू की मातशें सीट कॉम्प्रोमायज करचें पडटलें. एमजीपी कितले एक्सपेक्ट करता की अलायन्सान गेलेले हो विशय जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना येतलो. आतां न्हय. पूण मिनिमम कितले तरी हो विशय इलेक्शन जाता तेन्ना. पूण मोगो पक्षानूय तशें काम करपाक जाय. सीट मागता आसतना वगीच सीट मागूंक शकना. मोगो पक्षाचें काम त्या मतदारसंघात आसा थंयच मोगो पक्ष कितें करूं शकता. उठलो सुटलो खंयसर सीट मागलो सर पूण आपली पार्टी वाडोवपाक फाटी पार्टी लेवलाचेर म्हाका दिसना. मोगो पक्षाचे जी संघटना आसा ती येत्या 2 वर्सांत बरें काम करतली. सर आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जीत तुमच्या बरोबर रावतलो. जीत बरोबर तुमच्या रावतलो त्या तो दिसती पडटा पळय तो. जीत आमचो आमदार आसा ताचेर केल्ले कोणकोणी प्रॉब्लेम्स हे सॉर्ट आवट जाल्ले आसा. आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसात तेयी सॉर्ट आवट जातले आनी जीत आमच्याच बरोबर. पूण तो बीजेपीक लागीं दिसता ह्या दिसांनी खूब. अशें कांय ना. तो मुख्यमंत्र्या कडच्यान काम करपा खातीर आपली कामां घेवन वता. हांव सुद्दां मुख्यमंत्र्या कडेन वचून म्हजी कामां करून पूण घेवचें. तुमी कामां करून दिल्या सर. मुख्यमंत्री हांव सगळीं कामां करूं शकता. ना ओके पावर मुख्यमंत्री सगळीं कामां करूं शकता. हांव सगळीं कामां करूं शकना. हांव एक 2-3 खात्यां आनी ज्या कडेन म्हजें बरेपण आसा थंय ते काम करूं शकता. बाकीचीं कामां हे मुख्यमंत्रीच करूं शकता. पूण तुमी जेन्ना फाटलीं 4-5 इलेक्शनां पळयता एमजीपी 2 ते 3 सीट तेजे वयर वचना. सो ग्रोथ खंय ना पळयता ताचेर हांव काय आतां उलयना. पूण एमजी इज वर्किंग ऑन इट आनी 100% ह्या फावटी एमजी प्रेरीत आसता. कितली सिटां लडटले तुमी? तुम्ही आता जो प्रश्न विचारता ताका अर्थ ना. इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या नंतर हो प्रश्न विचारता. तुम्ही लेखाचेर सांगताले लेख बरयला तितून सगळें स्पश्ट केलां. कितें अशें मुद्दे आहा लेखान? ते पळया तुमी वाचा आनी मागीर या. सर, 25 वर्सां पूर्ण केल्लो एका पक्षांतलो एकूच आमदार सध्या सोडून देंवयला. सर तुमी 25 वर्सां एकाच ताचेर म्हत्व दिवन तुमी उलोवपाक पूण जाय. तुमी 25 वर्सां एकाच हितूर रावता. पूण जे हांकां तुमी आमदार करता ते तुमच्या बरोबर रावना हें कित्याक? ताचेर हांव कांय उलोवंक जायना. त्या खातीर स्ट्रिक्ट एक्ट येवपाक जाय. जो आमदार रिजिग्नेशन दिता किंवा दुसऱ्या पक्षांत वता ताका फुडलीं 5 वर्सां ती 5 वर्सांच न्हय ताचे फुडलीं 5 वर्सां सुद्दां इलेक्शनाक उबो रावपाक मेळटा. पूण ह्या दिसांनी जिताच्या एक्शनां तशें दिसता. तेन्ना हें मान्य जातलें. 10 वर्सां तो जर आमदार म्हणून उरूना जाल्यार आपोआप सगळे जे आमदार निवडून येतात तेच पक्ष. डिफेक्शन लॉ एकदम कडक जावपा जाय. जो आमदार रिजिग्नेशन मदीं दिता ताका तें इलेक्शन आनी ताचे फुडलें इलेक्शन. ह्या दिसांनी जिताची एक्शनां खूब अशीं दिसता की बाबा तो बीजेपीन वयता काय म्हणून. ताचेर जीत इज डुईंग गुड वर्क. सर तुम्ही म्हणताय की डिफेक्शन लॉ